सरकारान स्कुलांनी रोमी कोंकणी सुरू करची म्हण दालगाद कोंकणी अकादमी मागता. सरकारान अकादमीक पणजे शिक्षण खात्याच्या पोन्न्या बिल्डिंगेत ऑफिसाक सुवात दिल्या. ऑफिसाचें उक्तावण करतना तियात्र अकादमीचो आदलो अध्यक्ष तोमाझिन कार्दोज आनी दालगाद अकादमीचो अध्यक्ष प्रेमानंद लोटलेकारान रोमीक सरकार सावत्र वागणूक दिता म्हण विशय काडलो. मात मुख्यमंत्र्यान सध्या आनीक नवो वाद नाका म्हण सांगून मागणेक जाप दिल्ली ना. चर्चीन आपल्या आड नाका नाका तो अपप्रचार केलो म्हण दुखाविल्लो कायतो उलयलो. राजभास कायद्याक हात लावचो ना म्हूण सरकार ठाम आसा. तशें जाल्यार रोमीक राज्यभाशेचो दर्जो मेळप शक्य ना. त्या खातीर सरकारान स्कुलांनी रोमी कोंकणी सुरू करची म्हूण दालगाद कोंकणी अकादमी मागता. रोमीक सरकारान सावत्र वागणूक दिवची न्ही म्हूण अकादमीचे फुडारी उलयतात. कायद्याक तुमी हात लायना नाका, पूण जाता जाल्यार भुरग्यांक इस्कॉलांनी शिकोवपाक रोमी लिपीन संदी दिवची आनी हें जर दिलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा कोंकणी भास गोंयांत तर केन्नाच मोडचें ना. तोमाझिन बाबान मागलाच, पूण हांवूय मागता, आमकां स्टेप मदली ट्रिटमेंट दिनाका. रोमी लिपींतले कोंकणी जे वापरताले तांणी कोंकणी सांबाळपाचें खरें काम केलां. आनी देखून म्हजी एक मागणी आसा की जो मानाचो जागो रोमी लिपींतल्या कोंकणीक मेळपाक जाय तो जाता तितल्या बेगीन सरकारान प्रयत्न करून आमकां दिवचो. मुख्यमंत्री पर्रीकार मात ताचेर कांयच उलयलो ना. तियात्रिस्त आनी मुतालिकाच्या वादान रोमीचें तेल नाका म्हूण सांगून ताणें वेळ मारून व्हेलो. तियात्र आनी मुताली हो विशय पेपरान बरोवन आनी 15 more days they can rinse it so that it becomes खिमा. त्यामुळे आनीक भितर रोमी हाजें तूप घालना, तेल घालना. विन्सी क्वाद्रोज म्हणटा, झगड्यान तेल पडल्यार हरकत ना, दालगाद अकादमीच्यो मागण्यो सरकारान तडीक लावच्योच पडटल्यो. आनीक तुमी तातूंत तेल घालूंक सोदनात, पूण भाशेच्या कामाक तुमी तेल घालचेच पडटले, हें आमचें तुमकां मागणी आसा. चर्च नाका नाका तो प्रचार करता म्हूण दुखावल्लो कायतो उलयलो. जे के किकोर्जीनी म्हजें नांव काडून सांगलें ही मॅसेज वचोंक जाय आसली म्हूण हांव रावतालो. कित्याक आमी उलयले म्हणटकच धर्माचेर उलयले म्हणटा. एका फादरान असलें उतर यूज केल्लें कित्याक बोकडे मारल्यार खंय इलेक्शन जिखूंक जाता. हांव असलो मनीस, हांव कोणाक भियेना, हांव भियेतालें एकूच देवाक. हांव वचोन विचारलें, तेंय जालें आफ्टर इलेक्शन, पयलें न्हू. आपणें म्हणप ना, लोक सजमाचो पासून पत्ते रिपीट करूंक सांगलें फादरान. जरी तर तुवें म्हणप ना अशें लोकांक मिसअंडरस्टँड जाला, पत्ते रिपीट करून सांग. खंय ना खंय तर कंट्रोल आसूंक जाय उलयता आसतना, कित्याक आमकांय दुखता, आमी मनिसूच. सध्या वाद नाका म्हूण मुख्यमंत्र्यान रोमीचो विशय फुडें धुकल्लो खरो, पूण राजभाशेचो दर्जो नासलो तरी सध्या शिक्षणांत तरी सुवात जायच म्हूण दालगादान सरकारा मुखार नवो विशय हाडला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. सेरुला कोमनिदानीची जमीन बळकायल्ले केशीत पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकारा आड चवकशी करपाक क्रायम ब्रांच फाटी फुडें जाता. हायकोर्टान हालींच ह्या प्रकरणावेल्या एके केशीचेर निकाल दितना वयले पयशे भरून प्लॉट नेमात बसोवपाचो पर्याय परुळेकाराक दिला. क्रायम ब्रांच म्हणटा तशें आसत जाल्यार परुळेकारा आड गुन्यांवाचो आरोप घालून चवकशी करून कांयच साध्य जावचें ना. मात ह्या गजालीचेर पुलिसांनी नेमकें कितें करपाचें तें प्रोसिक्युशन संचालकान थारावचें पडटलें. क्रायम ब्रांच ही केस घेवन प्रोसिक्युशन संचालका कडेन वचपाक सोदतात. कोर्टान आदेश दिल्ल्यान पर्वरे पुलिसांनी पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार आड एफआयआर नोंद केला. सेरुला कोमुनिदादीची जमीन बळकायल्ल्याचो आरोप परुळेकाराचेर आसा. ह्या प्रकरणात पर्वरी पुलीस कांयच करिनात असो आरोप जावंक लागिल्ल्यान सरकारान ही केस क्रायम ब्रांची कडेन दिल्या. मात परुळेकारा आड चवकशी करपाक सीआयडी तयार ना अशी खबर प्रुडंटाक मेळ्ळ्या. ही केस बंद करपा खातीर म्हापशें कोर्टान अर्ज करपाचो क्रायम ब्रांचीचो विचार आसा. दर 15 दिसांनी चवकशीचो अहवाल दिवपाक कोर्टान सांगला. सेरुला कोमुनिदाद जमीन बळकाव प्रकरणात क्रायम ब्रांचीक परुळेकाराआड कांयच पुरावे मेळूंक ना अशी खबर क्रायम ब्रांचीच्या एका अधिकाऱ्यान प्रुडंटाक दिली. ह्या प्रकरणात 25 फेब्रुवारीक हायकोर्टान दिल्ल्या एका निकालान जमीन कायदेशीर करूं येता अशें म्हळां. हायकोर्टाच्या ह्या निकाला उपरांत परुळेकारा आडच्या केसीन कांयच दम उरूंक ना अशें ह्या अधिकाऱ्याचें म्हणणें आसा. क्रायम ब्रांचीचें कितेंय म्हणणें आसल्यार तांणी आरोपपत्र दाखल करूंकच जाय अशें कायदो जाणकाराचें म्हणणें आसा. पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकारान सेरुला कोमुनिदाद प्रकरणात गुन्यांव केला काय ना हें न्यायालयान थारावप अशें ह्या जाणकारांचें म्हणणें आसा. पर्वरी चौगम रोडाचेर 599 चौखण मीटर जमीन बळकायल्ल्याचो दिलीप परुळेकाराचेर आरोप जाल्लो. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार. वाडे वास्को मुखेल रस्त्यावेलो साकव जाता तितलो बेगीन नव्यान बांदचो म्हण लोक मागतात. साकव सद्याक सामको वायट परिस्थितीत आसा. ट्रक वा बाकीच्यो गाडयो वयल्यान वतना कॉन्क्रिटाचे कुडके पडटात म्हण लोक सांगतात. साकवाच्या कामाक खंय एक फावट टेंडर जाल्लें, पूण खर्च चड जाल्ल्यान खात्यान ते टेंडर परत काडपाक सांगलें. लोक म्हणटात साकव पडल्यार लोकांचे हाल जातले. आमदार आनी मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालून साकव बांदचो म्हण लोक मागतात. वाडे वास्कोच्या मुखेल रस्त्यावेलो साकव नव्यान बांदचो म्हूण लोक मागतात. जड गाडयो साकवावेल्यान गेल्यार शिमिटाचे कुडके पडटात. साकवाक वेरो गेल्यात म्हूण लोक भिल्यात. अजून मेरेन कितें अशें बांदपाचें कितें अशें डिसायड कितें केलां तेंच्यांनी? बांदाय बांदाय म्हणटा पळय ती स्लॅब पडटा पोंदाच्यान डाब्ब डाब्ब करून येता गाडी वयता तेन्ना. पयर ब्रीज सारको मोडो पावलो तो एक सायडीक मोड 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 मोडोन काबार जाला आनी आतां तो हें सांगताले ते इंजिनियर हें कोत्ताय म्हण सर्वे बरोबर करून कितले फाटी गेले पूण आतां बांदताय केन्ना कांय खबर ना. केसचो ब्रीज जर फाल्यां जर कॉलॅप्स जालो कितें जालें समज आमचें वास्को टोटल ट्रान्सपोर्टेशन जें आहा न्हू टोटल बंद पडटलें. आनी आमचें जें मेन म्हटल्यार पेट्रोलियम आसा जे बसीस आहा जावं आनी कितें ट्रक बीन कितें लोडीड आसता ते सगळे टोटल बंद जातले. ब्रिजाची कंडिशन सामकें व्हेरी बॅड आहा. एनी टायम तो कितें जावं शकता. तुमी पळयलां आसतलें पोंच्यान टोटली ब्रीज गेल्लो आसा आनी तो हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता आनी आमचो आमचो सी एम आहा तेजे कडेन मागता की तेंच्यान जात बेगीनचो बेगीन हो ब्रीज मातसो करून दिवचो आमकां म्हणून. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब. घेवया एक विराम.